तांचे कडेन वचून ती फॉर्मां दिवप आनी तांकां ती फॉर्मां दुसरे दिसा व्हरपा येवप दॅट इज रॉंग. एक्वायर करतले हिंग मागीर हे कॉन्क्रीट जंगल जातलें. सो ताका लागून म्हाका ऑलरेडी कोंकण रेल्वेन आमगे जायत जमीन वयल्या. तांकां ते फॉर्मान कितें बरयलां कित्याक ते कांय खबर ना. आमचे एसटी लोक तो शेती करपाचो पीडीए केलें जाल्यार आमगे सगळे वयताले शेतां बी आनी आमकां कांय रोवपा मेळपाना, आमकां कांय आसच ना. आनी आमी लोकां मेसेज दितले बीन त्या फॉर्माक तुमी कांय फिलअप करूं नाका, येल्यार ताका परतून धाडा. आमी तरी थोडी आमची जमीन कितें आसा ती तर म्युनिसिपालिटी घातली, आमकां मुखार कांय व्हरपाचें ना. आमगे एक लायव्हलीहूड म्हणटा तें कांय आसच ना. आसा तेच बरें आसा. आमकां ते म्युनिसिपालिटी वचपाचें आमकां ना. आमची एक सर्वे करपाचें गेल्ले कोणते कितें म्हणटा सेकिंग कॉपरेशन ऑफ कंडक्टिंग द अर्बन फ्रेम सर्वे म्हणून ते कितें हाडून म्हाका दिसता की म्हाका पंचायतीन आमकां एक लेटर इन्वर्ट केला तेंच्यांनी, पूण हांवें आयकलां ते भशेन ते शेतान गेले खंय कोण तरी गेले. एक्झॅक्टली कोण ते आमकां खबर ना, पूण आमचे एसटी लोक तो शेती करपाचो ते शेतां कितें करून रोड काम करपाचो. तांचे कडेन वचून ती फॉर्मां दिवप आनी तांकां ती फॉर्मां दुसरे दिसा व्हरपा येवप दॅट इज रॉंग. तांकां ते फॉर्मान कितें बरयलां कित्याक ते कांय खबर ना. त्यांनी जाता जाल्यार पंचायतीन दिवपाचें ना, कन्सर्न पंच सरपंचाक मेळपाचें हे दी म्हणून तांच्या वाटपाक अशे तरेन तें सांगपाचें. स्पश्टपण तें कांय कळून नासतना तुमी तांकां शेतान वचून फॉर्मां दिवप आनी ती आयज तिनाक परती व्हरत येवप म्हणप हें म्हाका बरें लागना तेंचें. कसली फॉर्मां ती आतां आमकां कांय कळना. आमकां एक पेपरान सांगलां दिला म्हणून की आमी इन्क्वायरी करतले आनी आमी लोकांक मेसेज दितले बीन त्या फॉर्माक तुमी कांय फिलअप करूं नाका, येल्यार ताका परतून धाडा. पंचायतीन वचा, सरपंच मेळा ना त्या उपरांत आमी बरोवन दितली म्हणटी कितें आहा तें. समज हे अर्बनायझेशनाक लागून करता जाल्यार सर्वे ना आमकां पळय आमी आसा तेच बरें आसा. आमकां ती म्युनिसिपालिटी वचपाचें आमकां ना. आमची एसटी लोक चडसो शेती कितें करपाचो लोक. सो आमी तरी थोडी आमची जमीन कितें आसा ती तर म्युनिसिपालिटी घातली, आमकां मुखार कांय व्हरपाचें ना. आमी ह्या फुडें पयलीं पोज केल्ले ते नाका म्हणून आमकां. म्हाका दिसना आमकां हितून घाल्लेले आमकां जी आमची कितें करपाचें आमचें पडपाचें चडशे लोक पीडीएन तर घातले जाल्यार आमकां हें कांयच आमचें उरचें ना. आमी तेजेर पोट भरता. आमचे एसटी लोक दवरली एसटी लोक आसा. सो म्हाका दिसता हेजेर आमी पोज केल्ली आहा. मिटिंग 8 तारखे परती आमची मिटींग ताका ओपोज करतले. लोकांनी ओपोज केला बरें हा, लोकां नाका म्हणून. सो आमी लोकांक सांगत आसा ना. ताणें आमी तांकां विचारलें कित्याक लागून ते म्हणपाक ना बेश्टी सर्वे करतले म्हणपाक लागले. घरा कडेन वचून तेंचे ओनर नांव घेतलें म्हणून इतकें सांगून ते गेल्ले. आनी ताणें केन्ना स्टार्ट करता ताका आमी सांगलेलें 8 तारीख पर्यंत तुमी नंतर रावा, आमी हे तुमच्या मुद्देचे लेटर दिला आमी ग्रामसभेक घालता, त्या उपरांत तुमकां आमी रिप्लाय दितले म्हणून. पूण हे शेतान वचप लोकांक वांटप दॅट इज रॉंग. पण सर्वे कसलो कित्याक लागून ते कांयच ना. ना ताणें सांगलें आमकां ही सर्वे करपा आयल्या त्या घरांची करतले आनी ओनर आसपा जाय म्हणटा ते ओनराले विचारतले. ते पण ताका आमकां सर्वे नाका म्हणून ओपोज केल्ले लोकांनी. सो हातूंत प्रश्न परती दिवन त्या लोकांक ती फॉर्मां वांटप. खंयच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान आयला हें आतां? हे तांची ऑपरेशन नॅशनल स्टॅटिक्स ऑफिस. खंयचे डिपार्टमेंट? मिनिस्टर ऑफ स्टॅटिक्स अँड द प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशन. कितें आमकां नाका कित्याक आमगे हिंग चडसो लोक शेतकारी आनी आमगे लोक शेतां जायतर वावर करता. ती भाजी रोयताय, मागीर वर्सा एक पीक काडटाय जी भाताची. सो ताका लागून आमकां तें नाका. आनी तें केलें जाल्यार पीडीए केलें जाल्यार आमगे सगळे वयताले शेतां बी आनी आमकां कांय रोवपा मेळपाना, आमकां कांय आसच ना. आमगे एक लायव्हलीहूड म्हणटा तें कांय आसच ना. ताका लागून सो आमकां तें नाका. आनी हे सगळे एक्वायर करतले हिंग मागीर हे कॉन्क्रीट जंगल जातलें. सो ताका लागून म्हाका ऑलरेडी कोंकण रेल्वेन आमगे जायत जमीन वयल्या आनी तेय आनी मुखार आनी वतलेय म्हणटाय. सो ताका लागून आमगे उलतें आमकां जाय. सो आमगे आदल्यान आमी कोगल्यान करून दवरलेलें. सो तें आमकां आतां आमगे मुखार हें आमकां हें करूंक जाय देखून आमी हें जायत करून दवरताय आतां. सो ताका लागून आमकां नाका. हे एसटी समाज सगळो चडसो एसटी समाज आहा तो लोक चड आहा हिंगा. मेजॉरिटी तेंगे चड आहा. सो ताका लागून आमगे एसटी समाजाच्या लोकांक कितें तेंगे आवय बाबायन गेलें तें ती मुखार तें फोबड व्हरताय. सो तेंगे तें आमकां नाका बंद जालेलें. ओके. हांवें आयकलां की गव्हर्मेंटाचे थोडे ऑफिसाल्स येवन सर्वेचो एक फॉर्म बीन दिला म्हणून.
तुमकां हय तें दिलें म्हळ्यार लोकांनी तें एक्सेप्ट केलो ना तेंगेली आं घेवन दवरलें तें वतून तेंगे कांय हें केलो ना रिप्लाय केलो ना कांय ना ओके सो तुमकां नाका तें ना आम नाका ना ओके कोण सांगतालो आम घराक कोण येयल ना आमगेल्या आं पेपर मुजा कोण सांगील म्हाका पेपर दिल्यार घेयनाकाय एश म्हूण कोण तो खबर हें कोण सांगील आजको आतां आमी शेतांक उलयता ना म्हळ्यार खबर ना कित्याक ना गो ते पेपर ते म्हाका कांय खबर ना ओके अर्बनायझेशन म्हणटा तेका आमक खबर ना आतां आनी आमगे भुरगीं शेत रोयताय न्हू हे हुड शेत कोण रोयताय आतां आमगे जाले दीस वचपाचे आतां भुरगीं शेत रोयता सगळे आतां गव्हर्मेंटान दूद दिले आनी तेश कोन दूद घेयना आमगे भुरगीं आयकताय आमगे आमकां शेत रोवपा जाता आतां सांबाळून दवरपाक जाय न्ही शेती आमी Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.